मुरगांव नागरिक शिगमोत्सव समिती 2026 आयज आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतले हांगासर आनी ते शेखर बाबान तुमकां सगळे प्रोग्रामाचे लिस्ट तुमकां वाचून दाखयल्ले आसात तेन्ना हांव आभार मानपाक हांगा फुडें सरलो. तर ह्या शॉर्ट पिरियडाक तुमी सगळ्यांनी आमच्या उतराक मान दिवन हांगा हाजीर रावले आनी आमच्या प्रोग्रामा बद्दल तुमी आयकले. हेची दाजी बाबाची 2 उतरां आयकली त्या बद्दल तुमचे धन्यवाद म्हणटा आनी आयचो प्रेस कॉन्फरन्सचो कार्यक्रम सोंपलो अशें जाहीर करता. उत्सव समिती ह्या वर्सा पासून गेली आमी जितली वर्सां आतां हे चालू आसा प्रोग्राम्स ह्याय वर्सा आमी तितल्याच दबाज्यान मोठ्या हातून आमी लोकांचें मनोरंजन करपा खातीर वेगळे वेगळे कार्यक्रम वेगळे वेगळे स्पर्धा आमी ऑर्गनायज केल्या. होळये कडल्यान आमी सुरवात केली म्हणजे रंगपंचमी कडल्यान आमची मुरगांव शिगमोत्सव समितीचो पयलो कार्यक्रम जालो आनी ताज्या मागीर म्हाका दिसता 10 तारखेरसून ते 14 तारीख पर्यंत विविध कार्यक्रम जशें शेखरान सांगल्या ते आमी हाडपाचो एक प्रयत्न केला आनी लोकांचें मनोरंजन करपाचो आमी एक ह्या समितीन एक निर्धार घेतला. गेली 4 वर्सांनी ताजे पयलीं सगळे जे अध्यक्ष जाले ताणें वेगळे वेगळे प्रोग्राम हाडून वेगळे वेगळे बरे बरे प्रोग्राम हाडून सगळ्यांचें मुरगांव तालुक्यांतल्या लोकांचें मनोरंजन केलें आनी तोच आदार धरून ह्या वर्सा पासून एक बरे बरे कार्यक्रम आमी हाडपाचो केला. तातूंत भितर भजन क्लबींग जावं नाजाल्यार सारेगमा फेम विश्वजीत बोरवणकर जावं नाजाल्यार मुंबईतलें एक बरें नाटक म्हणजे हीच तरी फॅमिलीचा गम्मत आहे म्हणजे सगळे TV स्टार जे आमकां टीव्हीर पळोवपाक मेळटा ते TV स्टार आमकां ह्या स्टेजीर पळोवपाक मेळटले. आनी फक्त म्हजो इतलोच रिक्वेस्ट बरे बरे प्रोग्राम समितीन तुमच्या खातीर हाडल्या पूण जो पर्यंत प्रेक्षक थंय फुडें जमना तो पर्यंत आमची उर्बा वाडना. सो आमची उर्बा वाडोवपा खातीर त्या कलाकारांची उर्बा वाडोवपाचे खातीर म्हाका दिसता सगळ्यांनी थंय मुजरत हाजीर जावचें. प्रत्येक कार्यक्रमाक तुमी येवचे. हे सगळे कार्यक्रम तुमच्या खातीर ऑर्गनायज केल्ले आसा आनी प्रत्येक जाण तुमी आपल्या फॅमिली सकट फ्रेंड्सां सकट येवन हे जे कलाकार आमी मुद्दम तुमच्या खातीर मुंबयसून हाडल्या आनी खंयच्यान हाडल्या भजन क्लबींग म्हणजे अभंग रिपोस्ट कशें आसा तसोच भजन क्लबींग हो एक कार्यक्रम ह्या सगळ्यांनी मोठ्या उत्साहान देशभरान तांकां आज आमी पळयतात की तांकां हें मेळटा वावा मेळटा ती वावा वास्कोय मेळची आनी ताच्या खातीर तुमी सगळ्यांनी मुजरत ह्या हाका हजीर जावचे. आनी 15 तारखेर म्हणजे आयतारा हो हाजी सांगता जातली आमच्या चित्ररथ मिरवणुकीन रोमटामेळान चित्ररथ मिरवणूक आनी ही 4 सुरवात जातली. सगळ्या लोकां कडेन विनंती की तुमी ह्या सगळ्या कार्यक्रमाचो आस्वाद घेवचो. आमचे चित्ररथ स्पर्धेक तुमी जशी वार्षिक येता तशीच येवची आनी ह्या शिगम्याची शोभा वाडोवची. इतलें हांव सांगूं. प्रेस कॉन्फरन्साक मुरगांव नागरीक शिगमोत्सव समितीच्या वतीन तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. आणि आजची ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचे हेतू म्हणल्यार आमी यंदाचो जो आमचो शिगमोत्सव आसा तो कसो जातलो हेका लागून आमी आज प्रेस घेतिल्ली आसा. सो जे आमचे प्रोग्राम आसतले ते 10 ते 14 तारीख पर्यंत आमचे प्रोग्राम आसा वास्को शहरान. तशेंच 15 तारखेक आमचो शिगमोत्सव आसतलो आयतारा. सो हेजी फुडली म्हायती दिवपाक हांव मागता शेखर खडपकर आमचे कॉर्डिनेटर हे फुडें उलोवप करतले. आनी म्हाका दिसता की आज रोमटामेळ जावं बाकीचे सगळे चित्ररथ जावं तांकांय खंय तरी एक ऑपॉर्च्युनिटी आसा आमकां आपली कला दाखोवपाक. सो तेय खंय तरी सोडचे ना. म्हणजे तांकां वास्को भितर जे पयलीं पसून येत आसा ते येतलेच परवरी येतले थंयच्यान मे बी थंयच्यान जातकूच हांगा येत. सो बेगीन स्टार्ट करपा खातीर जो गव्हर्मेंटाचो प्रयत्न आसा ताका सगळ्यांनी साथ दिवची. दोनूय कडेन येवपाक जाय जाल्यार तितल्याय टायमार ते स्टार्ट जावप खूब गरजेचें आसा. सो म्हाका पुराय खात्री आसा की दोनूय कडेन गर्दी तशीच जातली. सगळे स्पर्धक सगळे रोमटामेळ सगळे चित्ररथ दोनूय कडेन आसतले आनी सगळ्या लोकांक ताजें बेनिफीट मेळटलें. आज प्रेस कॉन्फरन्स शिगमोत्सव 2026 आमी आपयला हांगासर. जाल्यार ह्या आमच्या शिगमोत्सवाचे अध्यक्ष यंदा ह्या वर्सा आमचे वास्कोचे आमदार सतत 4थ्या वेळा अध्यक्ष जाला ते बाबदाजी सालकर, सेक्रेटरी प्रभाकर मोळीक, ट्रेजरर आमचो दामोदर लोटलेकर आनी हांव शेखर खडपकर कॉर्डिनेटर. सगळ्यान पयलीं तुमकां धन्यवाद म्हणटा शॉर्ट नोटिसान येयले तुमी म्हणून. जाल्यार शिगमोत्सव म्हटल्यार आमचो लोक परंपरा संस्कृती लोककलेचे आमच्या गोंयच्या अस्मित्याचो म्हत्वाचो सण असो जे आमी पळयला की गांवांनी शिगमोत्सव वेगवेगळ्या पद्दतीन साजरो केल्लो वयता. जाल्यार प्रत्येक गांवांनी रोमटामेळ चित्ररथ
परत ते घोडे मंडळी गोफ अशे तेंचे लोकनृत्य लोककला आसता जाल्यार ते आमकां सरकारान शहरान हेंचें सादरीकरण जाता आनी हो आमकां एक आमचो सण शिगमो उत्सव बरो अभिमान आमची लोककला लोकनृत्य आमी सगळे उमेदीन पळयता जाल्यार आमची कमिटी सगळी हो उत्सव मोठ्यान थाटान साजरो करपाक एकदम जोमान काम करपाक लागलेले आसा जाल्यार यंदाचो ह्या वर्सा शिगमो उत्सव फ्लोट परेड जे चित्ररथ आनी रोमटामेळ जे हांगासर जातले जे भव्य आनी दिव्य अशे सादरीकरण जाता जाल्यार ते हांगासर 15 तारखेक आमच्या हांगासर आहा आनी 15 तारखेक जशें सरकारान डिसिजन घेतला ह्या फावटी की वेळ जाता ताका लागून 4 वरांचेर सगळ्यांनी हांगासर सुरवात जातली 4 वरार येवपाचे आनी रोमटामेळ आनी चित्ररथ जे स्पर्धक आहा तेंच्यांनी पयले दीस एक दीस सगळ्यांनी फॉर्मां बिमां जे आमी वेवस्थीतपणे आनी 1-2 दिसान सगळी स्टोरी तुमकां प्रेस माध्यमाच्या जरियान सांगतले की टायमींग कसो कितें आसतलो तो जो आमकां येयला सरकाराचो तो 4 म्हणून येयला आतां पर्यंत आनी रेस्ट्रिक्शन कांय घातलेली आहा ते सरकार सांगतले जाल्यार आमचे शिगमोत्सव आमची वर्ष पद्दती प्रमाणे दामोदराक आमी गुलाल दवरून होळी आमी करता होळी इज अ फेस्टिवल ऑफ कलर्स टुगेदरनेस आनी युनिटी अशें म्हणटा एकतेचो एकोपा जो आमी वर्ष पद्दतीन यंदाचो पयले वर्स अशें पयलें की 2दा होळी जाली कांय नॉर्थ इंडियनांनी आयज होळी जाली आनी दुसरे दिसाय होळी जाली थोडे कडेन जाल्यार आमच्या अध्यक्षाच्या नेतृत्वा सकल आमी मिरवणूक काडली दामबाबाक आमी गुलाल दवरून सगळे जाण आमचे पदाधिकारी आनी तशेंच प्रतिश्ठीत नागरीक हांगा आमच्या होळयेक भाग घेता जाल्यार आमचे कार्यक्रम आतां शिगमो उत्सवाच्या निमित्तान कार्यक्रम जातले ते कार्यक्रम आमी म्युन्सिपाल्टी समोर एवरी इयर करता जाल्यार ते कार्यक्रम कशे आसतले कार्यक्रमाची रूपरेषा कशी आसतली आनी खंयचे कार्यक्रम खंयच्या दिसा आसतले हांव तुमकां सविस्तरपणे म्हायती दिता जाल्यार पयले दीस आमचो कार्यक्रम मंगळवारा जातलो 10 तारखेक सांजची 7 वाजता 7 सुमार जाल्यार थंय आमी आमचे लोकल नाटक जे बऱ्या पैकी एकदम कॉमेडी नाटक आमच्या सड्या वयले हे रामा आत्मारामा म्हणून ते नाटक पयले दिसा नॉर्मली आमी मोच्या माडकाराचें नाटक हाडटा ह्या वर्सा एक बरें नाटक हाडला कॉमेडी नाटक हे रामा आत्मारामा अशें नांव जाणा नाटकाचें मागीर परत दुसऱ्या दिसा बुधवारा 11/3/26 7 तारखेक सदीत प्रोग्राम 7 तारखेक आसतले ऑर्केस्ट्रा आसतलो वॉयस ऑफ गोवा म्हणून आनी हितून संगीताचो कार्यक्रम आसतलो आनी एक खास आकर्शण अशें की विश्वजीत बोरवणकर जो सारेगामा फेम आहा एकदम बरो कलाकार आनी बरो सामको फामाद तेजेय हांगासर सादरीकरण आसतलें खास आकर्शण असो मागीर गुरुवारा 7 सुमार महाराष्ट्रातील मराठी मोळा लावणीचो कार्यक्रम जातलो दिलबरा लावणीचें नांव दिलबरा लावणी जाल्यार तोय 7 वरांचेर जातलो मागीर शुक्रवार दीस 13 तारखेक एक बरें अशें मराठी नाटक मुंबयचें नाटक ते हीच खरी फॅमिलीची गंमत आहे आनी हितून पॉप्युलर जे फेमस अशे आर्टिस्ट आहा पळय ते हांगासर तेंचे बरे पैकी एक नाटक जातलें जे थिएटरांनी नाटक दाखयता जे मुंबय थिएटरांनी ते नाटक एक बऱ्या पैकी नाटक आहा सगळ्यांक विनंती आहा की ह्या नाटकाक येवपाचें म्हणून सगळ्या कार्यक्रमाक येवपाचें आनी एक कार्यक्रम जसो की आतां पॉप्युलर आहा तुमी पळयला अभंग रिपोस्ट असो आसता कार्यक्रम त्याच प्रमाणे भजन क्लबिंग म्हणून कार्यक्रम आहा अभंग रिपोस्ट न्हू भजन क्लबिंग म्हणून कार्यक्रम आहा हो 14 तारखेक म्युन्सिपाल्टी समोर जातलो आनी सगळ्यांक विनंती आहा की हे कार्यक्रम आमचे आमी वर्सान वर्स करता आमचे अध्यक्ष दाजीबाब साळकर जेन्नासून अध्यक्ष जाला तेन्नासून तेंच्यांनी बऱ्या पैकी कॉमेडी जात्रा भाऊ कदम अशे मुंबयचे सेलिब्रिटी हाडलेले हांगासर आनी शिगम्यांक आमचे बऱ्या पैकी कार्यक्रम जाता आनी ह्या वर्साय तेंच्यांनी तेंचे टोटल प्रयत्न आहा की बऱ्यांतले बरे मनोरंजनाचे कार्यक्रम हाडून आमच्या जनतेक ह्या कार्यक्रमाचो जनतेन आनंद घेवचो म्हणून त्याच प्रमाणे आमचे पुलीस डिपार्टमेंट आसा आमचे DYSP गुरुदास कदम आतां ते SP जाला तेंचोय आमकां ते पुलीस डिपार्टमेंट आसूं ट्रॅफिक डिपार्टमेंट आसूं अल्विटो बाकीचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट PWD फायर सर्वीस रवींद्र भवन हे सगळे जाण आमकां मदत करता प्रत्येक रवींद्र भवनाचे आमकां तो जयंत जाधव न चुकता दिवली दिता बाकीचे ट्रिमींग बिमींग झाडां कापप बी आतां चालू आहा आमचे आमदार मॉनिटरींग करता सगळे कडेन आनी गुरुदास कदम आमच्या वांगडा शिकतालो वांगडा कॉलेजीन तो बऱ्या पैकी एथलीट
अजून बरो फिट हा बऱ्यापैकी एथलीट की वयर सकयल कितें जाल्यार तो स्वता धांवन वचोन धरपी इतकी कपासता ताका आनी फिटनस हा आनी तो वास्कोचो आसल्या कारणान ताका हांगा शिगमो बिगमो तेणेंय भुरग्यापणासून पयला जाल्यार आमकां एक परत एक बरी गोश्ट हांगा आमचो SP जाल्लो आहा ताका आमी अभिनंदन म्हणटा कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा आनी आमचो अध्यक्ष आमचो लाडको अध्यक्ष म्हणटा आमी दाजीबाब साळकर त्याच्या नेतृत्वा खाली गेले सतत 4 वर्सां बऱ्यापैकी शिगमो उत्सवाचो कार्यक्रम हा आनी जनता बऱ्यापैकी आमकां साथ दिता आनी जनतेचे अशे खुबश्या जाणांचे अशे तोंडांसूनय उतरां येता की दाजीबाब सदांच असोच आनी 10 वर्सां पर्यंत अध्यक्ष जावचो म्हणून जाल्यार हांव दाजीबाबाक आतां सांगता की आतां ह्या कार्यक्रमाचें आमी स्वागत आमचे लोटलीकरान केल्ल्या कार्यक्रमाची रूपरेषा आमी दिल्लेली आसा जाल्यार कार्यक्रमा संदर्भान तुमी थोडक्यान काही माहिती दिवची.